जीवन भर म्हणून मागता जिये पळना अंकारातून भरमोड आशेता सर्गी शापित खाबय म्हूण मागता सोन्याचे दान तुझे सर्गीचे आमकां सर्वांक एकवट आमचे आमकां सामी मोडून पेया दिवना तुमचे जेवण सासणेची भीक दिवची आमकां सामी मोडून पेया दिवना तुमचे जेवण सासणेची भीक दिवची बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमियान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो आमच्या पहिल्या कुंभाराच्या संतोषान वांटेली जाऊन आयल्या तुमकां सर्वांक हार्दिक स्वागत। आज आमी 21 जाणां भुरगीं पयले फावटी पवित्र येवकरिस्तांव मुखांत जेजूक आमच्या काळजांनी घेता। जेजूक भुरग्यांचो विशेष मोग ताणें भुरग्यांक पटलून धरलें तांकां आशिर्वाद दिले। आज जेजू पवित्र येवकरिस्ताच्या रुपार आमचो इश्ट आनी मेस्त्री जावन येता। जेजू बरी आमी जियोंक शेगुणांनी वाळोंक जेजू सोवे आमची जिणी पण संतोष बरीत आनी दादोसकायेचें जाण म्हण मागोंक तुमचे कडेन विनंती करता। क्रिस्त थंय जमुगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो हो संभ्रम येवच्या आयतारा जावंक आसुल्लो पण आमकां कळीत आसा आज राती 9 वरां उपरांत आमच्या राज्यांत इगर्ज्यो सगळ्यो बंद करूंक जाय म्हणलो आदेश। तशें जाल्ल्यान येवच्या शनिवार आयतारा कर्फ्यू आसा इगर्जांक आमकां येवंक ना मिसां भेटोवंक नात आनी ह्या वक्ता आमी कितें करचें म्हणून सकाळीं 9 वरांचेर भुरग्यांच्या आवय बापायक हांवें मिटिंगाक आपयलें आनी आमी निर्धार केलो आज संजेरच पयलो कुंभार भुरग्यांक दिवया म्हणून। आमची तयाराय फाल्यां ब्रेस्तारा शुक्रारा सोनवाराय जावंक आसली पूण आमी आजच संजेर पयलो कुंभार दिवचे जाल्ल्यान थोड्यो संगती इल्लेशे आमकां सारके मांडावळ घालूंक आमकां इल्ले त्रास जाल्यात पूण जाता तितल्या रितीन आमी सर्वांनी ह्या पयल्या कुंभाराच्या ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी भक्तीपणी वांटेली जावचें। ह्या 22 जाणां भुरग्यांच्या जिवितांत एक व्हडलो महत्वाचो दीस अर्थाभरीत दीस सबार दीस जावन तांणी तयाराय केल्या आनी जेजूक तांच्या काळजांत घेवंक ती अत्रेगून आसली। आज तांचे कडेन विचारलें तुमचो कुंभार फाटीं घालचो गी न्ही आज संजेर घे म्हणटा आसतना सगळीं वर्त्या उमेदीन आमकां आजच कुंभार जायचे म्हणून तांणी विनंती केल्ली आसा आनी आवय बापायची ती खुशी आनी भुरग्यांची आशा मनांत घेवन आमी आजच भुरग्यांक पयलो कुंभार दिवंक हांगासर मांडावळ गेल्या। ह्या भुरग्यां खातीर आमी प्रत्येक जावन आमी मागया। फाटल्या दिसांनी मस्त उर्बा तांणी दाखयल्ली आसा हीच उर्बा तांच्या जिवितांत सदांच ती दाखोवं जेजूक तांच्या काळजांत घेवंक ती अत्रेगूं आनी जेजूच्या संगातपणांत तांच्या सर्वांचें जिवीत नंदन जावं म्हणून आमी प्रत्येक जावन तांचे खातीर आज मागया। हे मिसाचें बलिदान आमी तांचे खातीर मागोवन भेटयत आसतना तांच्या काळजांत येवचो सोमी तांकां नितळ निर्मळ मोगाची आनी एक बरी क्रिस्ती जिणी जिवंक तांकां फावो करून दी म्हणून विशेष जावन आमी मागचें। एक घडीभर आमी सगळीं ह्या संजेच्या वेळार देवाच्या घरांत आमी जमल्या एक घडीभर मौन आमी सांबाळया देवाचें हजरपण आमी बघया। वरां 7 घंटेचो आवाज
आमोरेचो हो वेळ घरांनी आमी आमोरी कर्ण मरी एकमेक मान कोडचो वेळ आनी आज आमी एका कुटुंबा बरी हांगासर आसा एक घडीभर मौनपणी हे बलिदान भेटोवंक आमी आतां तयार जावया. सौम्या आमची दिसपडटी मागणी म्हणून असताना हालसाय कर तुझी खुशी खरी नसताना तुझो मोग करच्यान आम्ही सुकलाव तुका आम्ही दुखायला देखून आम्ही तुझे लक्ष बोगसाने मागता. काकुलदार सौम्या आवय बापयचे उतर ऐका नसताना वडिलांक बेजाराय दिवन आमच्या शिक्षकांक भाऊ बहिणींक याजकांक सैर्य धैर्यांक आम्ही दुखेला देखून तुझे लक्ष बक्षाने मागता. सम्या तुवें आमकां क्रिस्ती कुटुंबान जल्म दिवन बरी आवय बापय आनी बरें कुटुंब दिवन बरें शिकप दिवन सबादाने आनी नेटयल्याय तरी आमी हें समजनासतना तुका दुखयलां देखून तुजे लागचे बक्षाने मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
प्रार्थूया. जेजूच्या आणि आमच्या मुगाळ बापा, तुझ्या पुतान आपल्या पास्काच्या गुठावरवीं आमचे सोडवणेचे काम संपयले. ह्या पवित्र संस्कारांत पुणा उदेशी ताच्या मरणाने पुनर्जीवनपणाचो तोच गुट आमी विश्वासान परगटता. ताचे वरवीं आमचे सोडवणेंत दिसान दीस अदीक संपूर्णायेन आमकां वांटो दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्रत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सांत पावलोन कुरेकरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. जें कितें सौम्या लागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. म्हणजे सौम्या जेजून तो परदीन जालो ते राती उंडो घेतलो, देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पसत दिवची, हे म्हज्या उडासाक करा. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रक्तान तिरकेल्लो नवो सल्लो. जितले फावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले फावटी सौम्याचें मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमच्या पहिल्या पत्रांतले वाचप. पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला. आमकां देवाची भुरगीं म्हण आपोवंक ताणें फावो केला. निजायती आमी देवाची भुरगीं. संवसार आमकां वळखना कित्याक देवाकय तो वळखोंक ना. मोगाचें न्हय, आतां आमी देवाची भुरगीं. फुडें आमी कितें जातलें तें आमकां येदोळ पर्यंत उगडाबे जावंक ना. पूण तें उगडाबे जातना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखतल्यान जाल्ल्यान आमी ताचे सारके जातल्या म्हूण जाणा. ताचे थंय अशें बरवसलेलो हर एकलो जसो देव पवित्र तसो आपणाकय पवित्र करता. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार.
भुताची भक्तीन गाव्या जय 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 जिवितींच्या मुंड्यान सोडया अग्नी घटाय पाव करताय घटाय सोडून आमकां सोडून सोम्या तुझो संदेश घेवन काडटाय सर्वस्वरा जय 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 भोगलिकाची भक्तीन गाव्या जय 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 सर्वस्वरा जय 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 भोगलिकाची भक्तीन गाव्या जय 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवय आसो जुवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्त महिमा तुका सोम्या त्यावेळी जेजून लोकांक सांगले हांव सुतो जिविताचो उंडो म्हजे सरशी येता तो केदींच बुकेवचो ना म्हाका सत म्हणटा तो केदींच तान येवचो ना पूण हांवें तुमकां अशें सांगलां तुमी म्हाका देखला तरी तुमी म्हाका सत मानिनात बापान म्हजे अधीन केल्लें सगळें म्हजे सरशी येतलें आनी म्हजे सरशी येतल्याक हांव केदींच पयस करीसो ना कित्याक हांव सर्गींत हांव देंवोन आयलां म्हजी खुशी करूंक न्हय बगार म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक आनी म्हाका धाडलेल्याची खुशी ही ताणें म्हजे अधीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें होगडायनाये बगार निमाण्या दिसा ताका हांवें जिवंत उठयचे म्हूण पुताक देखतल्या आनी सत म्हणटल्या प्रती एकल्याक सासणीक जिवीत मेळाचे हीच म्हज्या बापाची खुशी हांवी तांकां निमाण्या दिसा जिवंत उठयतलो देवाचे उतर हे वाकले तुका क्रिस्ता क्रिस्त थंय तुज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो आनी प्रत्येक जावन पयल्या कुंभाराच्या भुरग्यांनी सगळ्यांनी म्हाका आयकोवचें भुरगीं सगळ्यांनी म्हाकाच पळोवचें म्हळ्यार भुरग्यांनी कोणाय तिशीनिशीन पळोवचें न्हय उलोवचें न्हय एक फावटी सांत फ्रांसीस आसिसीक कोणे एकल्यान सवाल केलें खंय तुज्या मुखार एक याजक एक पाद्र्याब आनी एक देवदूत आयलो जाल्यार तुज्या मुखार एक पाद्र्याब वा याजक वा एक देवदूत आयलो जाल्यार तूं कोणाक नमान करताय आनी तवळ सांत फ्रांसीस आसिसी म्हणालो खंय हांव पयलें याजकाक नमान करतां ताच्या उपरांत देवदूताक कित्याक गी म्हण विचारल्या वेळार सांत फ्रांसीस आसिसी म्हणालो खंय कित्याक म्हळ्यार एका देवदूताक ताच्या हातांत जेजूक घेवंक फावज ना पूण एका याजकान ताच्या हातांत जेजूक घेवंक ताका फावो आसा तशें जाल्यार एक याजक ताच्या हातांत जेजूक घेता त्या खातीर हांव पयलें याजकाक नमान करतां भाव भयणीनो तो म्हणलो हांव याजकाक नमान करतां कित्याक ताच्या हातांत कोण आसा जेजू याजकाक नमान न्हय नमान ताच्या हातांत आसल्या जेजूक मुगाच्या भुरग्यानो तुमी फाटल्या 12 दिसां तावन तयाराय करनासल्यात
जेजूक तुमच्या काळजांत घेवच्याक. जेजूक तो जेजू सर्गा संवसाराचो रचणार. तो जेजू देवाचो पूत संवसाराच्या आरंभातावन आसुल्लो. तो जेजू बापान हो संवसार रचतना ताचे सांगाता आसुल्लो. तो जेजू वेळ भरती जाता आसतना मनशा रुपार ह्या संवसाराक आयलो. तो जेजू पिडेस्तांक गुण करूंक गेलो. त्या जेजून लोकांक देवाच्या मोगाची शिकवण दिली आनी त्या जेजून निमाणे कुर्सार आमचे खातीर ताचो प्राण समर्पून दिलो. तोच जेजू मोगाच्या भावा भयणीनो आनी मोगाच्या भुरग्यानो आज तुमच्या काळजांत येता. जेजू ह्या संवसारांत आसतना आमचे बरीच कुडींत आसुल्लो. तो पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत ह्या कुडींत तो ना. तो पुनर्जीवन कुडींत आसा. आनी पुनर्जीवन कुडींत म्हळ्यार आमकां दिसना पूण तो सगळ्यान इतल्यान आसा. पूण आमी भुरग्यांनी व्हडांनी अस्कत्यांनी जेजूक आपडूंक जाय, ताका मेळोवंक जाय, ताचे सांगाता एकवटीत जावंक जाय. म्हणल्या खातीर जेजून निमाण्या जेवणा वेळार उंडो आनी वायन ताचेंच मांस आनी रगत जावन बदलिलें आनी ताच्या शिसांक दिलें आनी म्हळें, हे म्हजें मांस आनी हे म्हजें रगत. घेया आनी खाया, घेया आनी पियेया. आयच्या वांजेलाच्या वाचपांत जेजून भोव अपुरबायेची उतरां सांगिल्लीं आसात. आयचो वांजेल आयचोच वांजेल, आयच्या सदांचोच वांजेल. दुसरो हांवें विंचूंक ना. भोव अपुरबायेचो वांजेल. जेजून 5,000 लोकांक उंड्याचें असर्यं करून वाडयल्या उपरांत तो लोक ताका सोदून आसुल्लो. जेजू म्हणटा, कित्याक तुमी म्हाका सोदून आयल्यात? दादोशी जावचे तितले उंडे तुमी केले म्हणून गी. जेजू म्हणटा, नास जावन हेच्या खाणाक तुमी अत्रेकचे न्ही, सासणाच्या जिणयेक तुमकां उरच्या त्या खाणाक तुमी अत्रेकूंक जाय. आनी ताजे उपरांत जेजू थंयसर आसल्या त्या लोकांक शिकयता. आयच्या वाचपान तो म्हणलो, कोण म्हजे सरशी येता तांकां हांव पयस करिना. मोगाच्या भुरग्यानो, उडास दवरा. आज तुमी जेजू लागीं आयल्यात. आज तुमी जेजूक मेळोवंक आयल्यात. आज तुमी जेजूक तुमच्या काळजांत घेवंक हांगासर आयल्यात. जेजू तुमकां पयस करिना. जेजू तुमकां केदाराय ताजे लागीं दवरूंक आशेता. जेजू सदांच ताच्या सावळेन तुमी रावचे म्हूण आशेता. आनी जेजू तुमी सगळ्यांनी ताच्या इश्टागतींत ताच्या मोगांत रावोंक जाय म्हणून आशेता. तशें आसतना तुमी केदाराय जेजू तावन पयस वचूंक नजो. जेजू सांगाताच रावोंक जाय. जेजू मुंदरून म्हणटा, कोण म्हजें मांस खाता तो भुकेवचो ना. कोण म्हजें रगत पियेता तो ताणेवचो ना. आमी जेजूचें मांस आनी रगत येवकरिस्तांत स्विकार करता आसतना जेजू आमच्या आत्म्याची तान बागयता. आमकां आत्मो आसा ह्या कुडींत आनी हो आत्मो जेजू ताची तान आनी भूक थांबयता. आनी निमाणें जेजू म्हणटा, हांव तांकां सासणाच्या जिणयेक आपोवन व्हरता. जेजूची आशा आमचे सांगाता रावचे म्हणून आनी ताची आनी एक आशा आमी ताचे सांगाता सासणाक जियेचे म्हणून. तर भुरग्यानो, पयल्यान उडास दवरा. जेजू तुमी ताचे लागीं गेल्ल्या वेळार तुमकां पयस करिना, तुमकां लागीं दवरता. दुसरें, तुमच्या आत्म्याची तान आनी भूक तो थांबयता. तिसरें, तो जेजू तुमकां सासणाच्या जिणयेक आपोवन व्हरता. आज कशें तुमी सकाळीं आमी 9 वरार डिसायड केलें न्ही?
पयलो कुमगार आज संजेर करया वरत्या उर्बेन सगळी तयार आयकन आज हांगासर तुमी आसात. हीच उर्बा सदांच तुमचे तें आसूंक जाय. तुमच्या पैकी कोणाक सदां मिसाक येवंक जाता इगर्ज लागीं आसा त्या भुरग्यांनी सदां मिसाक येवचें. कोणेय भुरग्यांनी आयताराचे मीस खोळोवंक ना. आतां मुखार थोडे दीस इगर्ज बंद आसतली, आमकां कायदो पाळूंक जावचें ना. पूण केदाळा इगर्जो उक्त्यो जातल्यो, केदाळा सगळी परिस्थिती कॉमन जातली, नॉर्मल जातली. त्या वेळार आमी सगळ्यांनी भुरग्यांनी प्रत्येक जावन आज पयलो कुमगार काण गेल्ल्या भुरग्यांनी हर एका आयतारा मिसाक येवन कुमगार सेवंक आसा. आमच्या घरांनी कोणी सैरी येतात जाल्यार आमी कालें करता घरांनी नितळ दवरता न्ही. तशेंच हर एक पावटी जेजू तुमच्या काळजांत येता आसतना तुमचें काळीज कशें आसूंक जाय? नितळ आसूंक जाय. मन कशें आसूंक जाय? नितळ आसूंक जाय. कूड कशी आसूंक जाय? नितळ. आमचें मन काळीज आमी कशें नितळ करयेत? कुमसाराचो सक्रामेंत. उडास दवरा भुरगीं मुखल्या 1 वर्सा वा 2 वर्सां चुकान आसतना म्हयन्याक 1 पावटी तुमी कुमसार जावंक जाय. कुमसारांक केदाळ हांगासर सुरू जातात गी कुमसारांक येवंक जाय, कित्याक कुमसार जावची संवय तुमकां जाय. आतां काल आज पोर तुमकां हांवें कुमसार केल्लें. न्हीद जावन फाल्यां न्ही परवां तुमकां सगळ्यांकी कुमसार जावं, फाल्यां तुमकां सगळ्यांकी परत्यान एक फावटी कुमसार जावंक आसलें पूण आमकां जालें ना. काल आज पोर सगळ्यांकी तुमकां कुमसार केलें, तुमी बरें कुमसार जाल्यात. पूण हांवें सांगलें तुमकां तुमच्या पातकांचे उडास काडची तयाराय बरी जावंक ना म्हणून. त्या खातीर हर एक पावटी कुमसाराक येता आसतना देवाचो आदार मागून बरें करून पातकांचो उडास काडूंक जाय. बरें करून ह्या जाका लागीं वचून कुमसार जावंक जाय. ताचे उपरांत नितळ काळजान नितळ मनान जेजूक आमी आमच्या काळजांत घेवंक जाय. केन्ना आमचें काळीज नितळ, मन नितळ, कूड नितळ आसा, जेजूक आमच्या काळजांत कुशेन येवंक रावोंक जाता आनी जेजू आमच्या सांगाता रावता. हर एक पावटी कुमसाराक येवचें, वडिलांचें उतर आयकुवचें, बरें करून शिकचें, सकाळीं सांजेची मागणी बऱ्या तरान म्हणची, आयताराचें मिसाचें बलिदान बऱ्या तरान पेटोवचें, इगर्जेक आयिल्ल्या वेळार बऱ्या तरान कंथारां मागणी म्हणून तिची निशीन पळयनासतना बरें करून मीस पेटोवन इगर्जेक आयिल्ल्या कुडले इल्लोसो वेळ दिंबी घालन जेजू कडेन उलोवंक, इगर्जेतावन भायर येता आसतना परत्यान जेजूचो आदार मागून इगर्जेतावन भायर वचचें आनी अशें एक बरी क्रिस्तांव जिणी आमी जियोंक जाय. येदोळ तुमी ल्हान भुरगीं एक दीस मिसाक येनातल्यार वडना, फातक जायना आसलें. पूण आनी तुमी ल्हान भुरगीं न्हय, तुमी व्हड भुरगीं. आनी इगर्जेन तुमी व्हड भुरगीं. तुमची पयल्या आनी दुसऱ्या क्लासीच्या भुरग्यां बरी न्ही, तांणी मिसाक येनातल्यार वडना, दोतोनीक येनातल्यार वडना. पूण तुमी दोतोनीक येवंकूच आसा, मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवंकूच आसा, कुमसार जावंकूच आसा. आनी अशें बऱ्या रितीन बरीं क्रिस्तांव भुरगीं जावन तुमी व्हड जावंक जाय. तुमी बरीं भुरगीं, तुमी बरीं भुरगीं. पूण आज जेजू तुमच्या काळजांत आयिल्ल्या उपरांत तुमी आनिकूय बरीं भुरगीं जावंक जाय. तुमच्या आवय बापायक चड खुशी दिवची, हेरांक चड संतोश दिवची आनी ह्या फिरगजेक केदाळाय एक बरें नांव हाडचें. ह्या फिरगजेचो अलंकार, ह्या फिरगजेची सोबाय सोडोवची. तसली नेकेत्रां म्हणल्यार बरी तुमी जावंक जाय. आनी तशें जाता आसतना तुमी बरीं जातात, तुमचें कुटुंब बरें जाता, फिरगज बरी जाता आनी आमचो भावार्थ आनी आमची पवित्र सभा बरी जाता. आमी आज हांगासर आसली सगळीं आमी ह्या मिसा वेळार भुरग्यांनो तुमचे खातीर मागता. आमी आज तुमच्या काळजान जेजू येता. तो जेजू आयिल्लो तुमचे सांगाता आसून तुमचो इश्ट जाता. तुमी ताजे कडेन उलयत. इस्कॉलाक येता आसतना, फाटी येता आसतना, शिकप सुरू करता आसतना, एग्जाम बरोवच्या पयलें खंय तुमकां वचूंक आसा जाल्यार त्या जेजू कडेन
एक पर्सनल फ्रेंडशीप म्हणटात, पर्सनल फ्रेंडशीप लक्षली इश्टागात तुमी बांदून हाडूंक जाय, जेजू कडेन उलोवंक जाय. आयतार आमी साकेवन कुमगार खाण घेता, त्या जेजूक आमी खाण घेवन आमच्या घरा वेता. मुखल्या सगळ्या हप्त्यांत त्या जेजूचो उडास आमी दवरूंक जाय. म्हजे थंय जेजू आसा. हांवें उलोवचें उतर जेजूक खुशी दितगी, जेजूक पसंद जायतगी. खुशी जावचें उतर उलोवचें, जेजूक पसंद जायनातलें उतर हांवें उलोवचें न्हय. खंयचेंय कितेंय हांवें करता आसतना जेजूक खुशी जायतगी, जेजूक बरें लागतगी, बरें लागत करचें. जेजूक बरें जायना तें हांवें करूंक नजो. कित्याक आमचे कडेन आमचे सांगाता कोण आसा? जेजू. हर एक आमचें उतर, हर एक आमचें काम आमी कितें करता तें सगळें जेजूक संतोश जावच्या बरी आमी करूंक जाय. तशें आमी उलोवंक जाय आनी तशें आमी केलें जाल्यार आमी बरीं भुरगीं जावन वाडोवन येता. आमी सगळीं मागता तुमी जेजूच्या इश्टागतींत, ताच्या सळावळींत तुमी वाडोवन येवचें आनी आज तावन तुमचें तें एक नवेंत जिवीत, एक परिवर्तन, संतोश भरीत, उल्हास भरीत, सुटसुडीत, उर्बेवंत भुरगीं तुमी जावन सगळ्या तरान तुमी बरीं भुरगीं जावंक जाय. आनी तुमचे सांगाता जेजू आसा म्हणून केदाळाय तुमी उडास दवरचें. करतात गी तशें? करूंक तयार आसात गी? जेजूक बास दितात मू? उबी रावया. आमी आतां आमची बासावणी करूंक आसा. आमी उरिल्ले सक्रामेंत घेता आसतना, पवित्र स्नान घेता आसतना, क्रिस्म घेता आसतना आमच्या बाबार्थाची उच्चारणी आमी करता. तशेंच आज आतां आमी बाबार्थाची उच्चारणी करया. हांवें विचारल्या सवालांक सगळ्यांनी आनी प्रत्येक जावन भुरग्यांनी घट्ट तळ्यान जबाब दिवची. आमी पवित्र स्नान घेता आसतना आमच्या पप्पा मम्मीन आमच्या नांवान बाबार्थाची उच्चारणी केल्ली. आज आमी व्हड जाल्या. आमकां कळीत आसा आमचो बाबार्थ कितें म्हणून. ते आमी सारकें समजून आमच्या बाबार्थाची उच्चारणी आतां घट्ट तळ्यान करया. सैतानाक तुमी पाठ करतात मू? वय हांव पाठ करता. आनी सगळ्या ताच्या कामांक पाठ करतात मू? वय हांव पाठ करता. आनी सगळ्या ताच्या बुलोवण्यांक पाठ करतात मू? वय हांव पाठ करता. सर पदवेदारा देवा बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक तुमी सत मानतात मू? वय हांव सत मानता. जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत हांव कुंवार मरियेंत जल्मलो. ताणें कश्ट मरण सोंसलें, ताका निके पिलो. तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ही आमच्या सुमयाक तुमी सत मानतात मू? वय हांव सत मानता. बापा आनी पुता तावन उपजल्ल्या आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्रात्म्याक तुमी सत मानतात मू? वय हांव सत मानता. कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार, पातकांचें मोगसाणें, कुडीचें पुनर्जिवनपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सत मानतात मू? वय हांव सत मानता. हो आमचो भावार्थ. हो भावार्थ आमी उर्बेन आनी व्हडत्या उमेदीन केदाळाय आमी उसारूंक जाय. कित्याक आमी सगळ्या विस्तार पवित्र सभा म्हणल्या त्या कुटुंबाचे सांदे आनी हो भावार्थ आमकां सर्गींच्या राजाक आपोवन व्हरता. उमेदीन, उर्बेन, अभिमानान हो भावार्थ आमी जियोवया. मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या भुरग्यां खातीर आनी सगळ्या पवित्र सभे खातीर आमच्यो गरजो आतां सर्गींच्या बापा समोर आतां आमी दवरया. भावार्थ्यांची प्रार्थना. आमच्या पापाचे बाब, गवळी बाब, याजक आणि धार्मिक भावा भयणीक भावात शिकोवच्या मिसावाक नेमला आसता. तांणी पवित्र सभेन खऱ्या मापान जीवन क्रिस्ताक पासरूंक आनी तांच्या भावार्थ्याची देख आमी पाळूंक आमकां फावो जायशें करपा मागया.
जबाब बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक. बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक. आमच्या देशा खातीर आमी मागता. विसून आयिल्ल्या सर मुखेल्यांनी तशें अधिकाऱ्यांनी देशाच्या प्रजेच्या बरेपणा खातीर तशेंच देशाच्या अभिवृद्धी खातीर जात मत धर्म लेखी नासतना वावरूंक तुजो आदार लाभे म्हूण मागता. बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक. आज पयले फावटी क्रिस्तुसाक घेवनचे भाग आमकां मेळना. आमी जेजूचो मोग करूंक ताजे बरी शगुनांनी वाडोवंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक. आमच्या दादी मम्मीनी आमकां जन दिवन मोगान वागयलां शगुनांनी नटयलां तांकां तुजे बेसांव लाभय म्हूण मागता. बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक. आमकां आयच्या दिसा तयार केल्ल्या आमच्या मोगाळ विगारा ब्रदरा सिस्टरां दोतून शिकयल्ल्या सर्वां तुजे बेसांव लाभय तांच्या मुखल्या जिणेन सर बरे होवन फावो कर म्हूण मागता. बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक. सर्गींच्या बापा आमी आवय बापय आमच्या भुरग्यांक तुका समर्पिता. भुरग्यांचे देणे आमकां दिल्ल्या पासत तुका आमी अर्गां दिता. आमच्या भुरग्यांक तुज्या मोगान तशें देव बिरदीन वागोवंक तांकां बरी देख दिवंक तशेंच तुज्या कुशे प्रकार तांकां व्हड करूंक तुजी कृपा आमकां लाभय म्हूण मागता. बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक. घडीभर मौन रावया. ह्या भुरग्यां खातीर एक ल्हान मागणें आमच्या काळजांत थावन आमी आतां देवा बापाक भेटया. सांगाताच संवसारार पिडेशिडे वरवीं कश्ट दिल्ल्या पासत आमी मागया. आज राती 9 वरां थावन आमच्यो इगर्ज्यो बंद दवरूंक जाय. मिसाचें बलिदान भेटोवंक नजो म्हणलो आदेश आसा. आमकां बेगीनच फाटीं इगर्जेक येवंक दिसपट्टी मिसां शेनवार आयताराची मिसां भेटोवन इगर्जेंत आमी देवाचें आराधन करूंक आमकां बेगीनच फावो जावं. त्या लागून संवसारार आनी प्रत्येक जावन आमच्या देशांत विस्तारून आसली ही पिडा बेगीनच नाश जावं अखेर जावं आनी आमकां सगळ्यांकी बऱ्या भलायकेन संतोशान आमचें जिवीत जियोंक तो चुकाकुळदार बाप फावो करूं. ह्या पिडे वरवीं कश्ट दिल्ल्या पासत परगांवांत आसल्या आमच्या कुटुंबाच्या संद्यां पासत कामा खातीर हेर सुवात्यांनी वचून ह्या पिडे वरवीं घरा येवंक जायनासतना वाटेर सांपडारलेल्या पासत मुखल्या दिसांनी सबार कार्यक्रमां मांडून हाडल्यान सबार जाणांनी तांकां परिहार लाभोवंक काकुळदारा बापा तुजेर विश्वासान दवरलेली सर्व आमची मागणी दयेन तूं स्विकार कर. आमच्या काळजाचे अत्रेग तूं जाणाय. आमी मागिल्लें मात्र न्ही आमी मागानातलेंय तूं जाणाय. उचारल्या मागण्यांक उचारिनातल्याय आमच्या गरजांक तूं खान दिताय. तुज्या आशिर्वादांनी आमचे समेस्तांचें जिवीत नंदन कर. ह्या 22 जाणां भुरग्यांचेर विशेष रितीन तुजो आशिर्वाद तूं घाल. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. स्वीकार कर आमचे समर्पण. ख्रिस्ता
दातांचो फळ आमच्या कसा पावतीचो गोंडोबाय दातांचो फळ आमच्या कसा पावतीचो उदारपणी तुवें दिलो निर्वासून तुका अर्पिता उदारपणी तुवें दिलो निर्वासून तुका अर्पिता घे बापा बुंडो आनी वार स्वीकार कर आमचे समर्पण क्रिस्ता कुडीन क्रिस्ता रक्तान बापा बदलून दिले बलिदान घे बापा बुंडो आनी वार स्वीकार कर आमचे समर्पण क्रिस्ता कुडीन क्रिस्ता रक्तान बापा बदलून दिले बलिदान वाटून घेवच्या जाऊन उदार दिल्यान देणी आमकां सवार वाटून घेवच्या जाऊन उदार दिल्यान देणी आमकां सवार गरजेवंतान आधार जावच्या अर्पितावांची काणी गरजेवंतान आधार जावच्या अर्पितावांची काणी हे बापा बुंडो आनी वार स्वीकार कर आमचे समर्पण क्रिस्ता कुडीन क्रिस्ता रक्तान बापा बदलून दिले बलिदान हे बापा बुंडो आनी वार स्वीकार कर आमचे समर्पण क्रिस्ता कुडीन क्रिस्ता रक्तान बापा बदलून दिले बलिदान स्वीकार कर
भावा भयणीनो म्हजे आनी तुमचें हें बलिदान सरपदवेदार देव बापाक मानवलें जावं दी म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या दाबात सर्वेश्वर मानून घेव. देवा आमच्या बापा, हे दैवीक बलयेचो उडास आमी संभ्रमान तितले पावटी जेजून केल्ले आमचे सोडवणेचें काम आमचे सवें संपूर्णायेक पावता. ह्या खातीर व्हडे भक्तीन आनी फळादीकपणी ह्या पवित्र गुटांत वांटो घेवंक आमकां कृपा दी म्हणून आमी मागता. तुज्या सुपुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. भय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सवकाळी आमी तुका वाखणूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. जेदना कुर्सार ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेदना ताच्या परम यज्ञान आदल्या यज्ञाक संपूर्णाय दिली. जेदना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिलो तेदना आपूण खरो याजक, खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पास्काच्या संतोशान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. भुरग्यानो, मिसाची भोव पवित्र घडी आतां, भोव पवित्र घडी. हांगासर आसलो हो उंडो आनी वायन जेजू ताच्या मांसा रक्तान बदलन आमच्या आत्म्याचें खाण आनी पिवण जावन दिता. भक्तीपणान ह्या मागण्यांत आमी भाग घेवया आनी जेजू कडेन आमकां बरीं भुरगीं जावंक, बरीं भुरगीं कर म्हणून ताचे कडेन आमी मागया. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्रत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती तावन आसतना पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक खाशा परजा तुजो मैता सायर. देखून बापा, कालतेपणी आमी हे मागणी करता. तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्रत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो, तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड.
तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासणीक खराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत तें वाडोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Bawarta so good purgatoria. बापा आमचे सोडवणे पासो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणासो ताच्या आनंद भरीत पुनर्जीवनपणासो आनी सर्गात चडण्यासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवे एक कूड आनी एकत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंतांक वार मोरयेच्या तुज्या भाग्यवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी. तेचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हणून आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या, पेटर पॉल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता, पवित्र सभेच्या समेस्त गवळी आनी मणयाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे पडजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुऱ्या तुजे पवित्र सभेक बवर्तान आनी प्रिती मोगान तीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया कर. तुजे तें एकठांय आमच्या मेल्ल्या बाबा भयणींक आनी तुजे इश्टागतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मै पासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासनाक दादोशी जातल्यो म्हणून आमकां बरवसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं ताजे वदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची जेजूची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धैर्य घेवन आमी सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव
तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक पडोवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोबरशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन चड पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजपदकी पदवी आनी महिमा तुजे ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बोवार्थाचेर आनी ह्या तुज्या भुरग्यांच्या बोवार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती आनी समाधान सदां काळ तुमचे सवें आसो. तुमचे सबाय आसो. माया मोगासो, एकवट आसो आनी देवाच्या मोगाळ भुरग्यांचो गुर्त जावन आमी सर्वां एकामेकाक आतां शांती दिया. बाबा भयणीनो, भुरग्यानो, पळया जेजू क्रिस्ताक. ही देवाची शळी संवसाराचें आनी आमचें पाप काडटा. ताच्या जेवणाक आमकां ताणें आपयलां. आमी सुभागी. सुम्या ती म्हज्या भितरेचे म्हाका पळोवना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. कुंभाराच्या पयले मागणें खंयच्या भुरग्यांक म्हणो. मंगला जेसू तुका सेवको जायते दीस जावन आमी अत्रेकान राखून नासल्या ती बागी घडी आतां उदेल्या. तुमदारा रपा परलेपती आमचे ते तूं येताय संतोषान जाता आमी स्वागत जाता. ये जेजे तुज्या येण्या आमकां दादोस कर. तुज्या बेसावान आमकां बर. तुजे कृपे आमची जिवी सुफल कर. स्वागत जेजू, स्वागत तुका. ऐका, हांगा साबार जाणां हेरांय आसात. कुंभार वांटूंक चड वेळ वचोंक नजो म्हणल्या खातीर हांव हांगा मदें पयल्या कुंभाराच्या भुरग्यांक आनी तांच्या आवय बापायक
वा आवय बापायच्या स्थानार कोण आसा तांकां मात्र दिता. कुटुंबाची हेर कोणी आसात जाल्यार तुमच्या सांगाता बसलीं तांणी कुशीन ब्रदर आतावन नाजाल्यार येवक्रिस्तीक म्हणयार आतावन कुमगार किसवचो. मदें भुरग्यांक तांच्या आवय बापायक मात्र.
त्यापासत आम्ही तुका अर्गां दिता अर्गां आनी होगळा तुका सम्या जिजो अर्गा आणि होगळात तुका सुमिया जेजू. क्रिस्ती कुटुंबात आमकां जल्म दिवन तुका आमच्या काळजान सेवचे बाप
फावो केल्ल्या खातीर तुका अर्गां दिता. अर्गाने हबलात तुका सुम्या जेजू. तुझ्या दैविकाणान आमकां दादोशी केल्ल्या खातीर तशेंच बरी भलायकी आनी विविध देणी लाबोवन बऱ्याशा गुणांनी नेटेल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. अर्गाने हबलात तुका सुम्या जेजू. जेजू सदांच तुझ्या शेगुणांनी भरलेली जिणी जियोंक कृपा शिकोवंक बरी मोत आनी जाणवाय फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. अर्गाने हबलात तुका सुम्या जेजू. भुरगीं अर्गांक गीत गावंक येया.
उबे रावया, प्रार्थूया. दयाळ बापा, तुझ्या पुतान आपल्या उडासाक भेटोवंक फळमायला, त्या यज्ञांत आमी वांटो घेतला. ताचे बराबर आमा समेस्तांक केरीतपणी तुझ्या याजकांक तुका भेटयलेले सासणीक देणे कर म्हणून आमी मागता. तुझ्या स्पुता जेजूचे नावी. देखन बसा. मगाच्या भावा भणीनो, तुमच्या सर्वांच्या नावान आज पयलो कुमगार स्वीकार केल्ल्या सर भुरग्यांक सगळ्या फिरगस कुटुंबाच्या नावान हांव भुरग्यांक उल्हास पाठयता, अभिनंदन पाठयता आनी कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. आमी ताळयो दिया भुरग्यांक. भुरग्यांची दिवसुती कशी जाली? बरी जाली. इतली बरी जायचे जाल्यार हांकां सगळ्यांक इतलें निट्ट करीचे जाल्यार तुमी अंदाज करयात हाच्या फाटल्यान आसली वावंट कितली म्हणून. सुमार दिसांत आमच्या ब्रदरान सिस्टर फिलोमिनान तांकां मस्त तरबेती दिल्या. आनी आज कितें हांगासर तांणी केलां गी ह्या खातीर सुबार पुण्य म्हळ्यार एक 4 हप्त्यात आमी अभ्यास करनासले. हांव दोतोन शिकयल्ली मात न्ही. आनी आज हें सगळें कितें हांगासर जावंक आसलें बऱ्या तरान वेवस्थीत तरान तांणी वाचल्लें गांवचें कितें बऱ्या तरान जावंक मस्त मेहनत काडल्या. त्या दाखून तुमच्या सर्वांच्या नांवान आनी प्रत्येक जावन भुरग्यांच्या नांवान हांव ब्रदर जीवनाक आनी सिस्टर फिलोमिनाक मस्त देव बरें करूं म्हणटा. हांव देव बरें करूं म्हणून कशें येता, उपकार बावडूंक कशें येता भुरग्यांच्या आवय बापायचो. सुमार तेंपात आमी दोतोन सुरू करयांगी, केदाळा सुरू करया. सकाळीं सांजेर वेळ पावन आयिल्ली पयलें दोतोन सुरू करीचे. ह्या हप्त्यांत दनपरा उपरांत जायना, तांकां वेळ पावना. सकाळीं दोतोन सुरू करचे म्हणटा आसतना सर्व आवय बापायनी संपूर्ण सहकार दिला. खंयच्याय एका आवयन जावं दी, बापायन जावं दी जायना नाका म्हूण सांगलें ना. म्हाका न्हीद जावन मस्त खुशी, मस्त संतोश ह्या पिरगजेंत भुरग्यांच्या दोतोनी खातीर, तांच्या फुडारा खातीर आमी कितें करता ताका आवय बापायचो मस्त सहकार आसा. आनी तें म्हाका वर्त्या संतोशाक कारण. काल राती मेसेज आयली, आज राती 9 वरांत हांव इगर्ज बंद म्हणून. आनी त्या दाळांत हांव चिंतून आसलो. राती मस्त बडी म्हाका जाग जाली, आतां पयलो कुमगार केदाळा करचो म्हणून. आनी त्या खातीर आज सकाळीं भुरगीं येवंक सुरू जाताना 8:30च 8:25च 35 हांव हांगासर येवन रावलो. आयल्या आवय बापायक हांवें रावयलें. एकलीं दोगां कितें हांव थंय दुसऱ्या कडेन उलोवन आसतना थंय भुरग्यांक सोडून गेलीं. नाजाल्यार सगळ्यांक रावयलें. कोण येवंक ना तांकां फोन करून सांगलें येया म्हणून. 9:15 सकाळीं 9:15 सगळीं आवय बापूय हांगासर आयलीं. आनी आमी विचारलें केदाळा कुमगार करचो. सगळीं म्हणालीं जाता तितलो बेगीन केल्यार बरें. आज म्हाका दनपरा उपरांत 3:30 कोडयाल रुजाय कॅथेड्रलांत वड्डीच्या मिसा वचोंक आसलें आनी हांव गेलो. 3:30 हांव 5:30 म्हणसर थंय आसलो. 5:45 थंय हांव सुटलो. 6:30 हांगासर येवन पावलो. ताच्या कडल्यान पयलेंच इल्लें फास्ट आयलो आनी हांगासर येतना सगळीं तयार आसा. त्या देखून हांव उपकार बावडटां आवय बापायचो. तुमच्या सहकाराक आमी कितें करता, कितें केलां तुमच्या भुरग्यां खातीर आनी तुमचो सहकार ताका आसुल्लो सर्व आवय बापायंक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी आभारी जावन आसा तुमच्या सहकाराक. आवय बापायक क्लॅप नाकात गी. सगळें बरें जालें. म्हाकाय मस्त खुशी जाली. आमी कुडी भितर चिंतलें, निर्धार केलो जरी तरी आज नाका म्हण फाटीं गेल्लो जाल्यार आनी केदाळागे गुंतूनातलें. मेयान जायत गी, जुनान जायत गी, जुलायन जायत गी, आमकां कळीत ना. जाता तितल्या भुरग्यांनी व्हडा मेहनतीन आनी आवय बापायन तुमी सगळीं मांडावळ गेल्या. आमी कांय 100 जाणां उट्टूक जातीत कोण ना म्हणून 100 जाणांक आमी पार्टी सांगल्ली. आतां तितलीच आसा
तितलीच चांगल्या 100 मात्र जण हांगा चड आसात तशें जाल्यार थंयसर फाटल्यान वचून भुरग्यांनी आवय बापायनी आनी कोणाक मेळटा तांणी थंयसर पाटी स्विकार करीचे म्हणून हांव विनंती करतां. गायन मंडळीच्या संध्यांक भोवशा 11:30 कोण आमी मॅसेज धाडली. आज पयलो कुंभार सांजे 9:30 म्हणून आनी ती सगळीं हांगासर आयल्यांत त्याग सॅक्रिफायस करन हांव गायन मंडळीच्या सर्व संध्यांक भुरग्यांच्या आनी आवय बापायच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा तुमच्या सहकाराक. आनी तशेंच आमकां हेर साबार जण संतांनी आसलो हांगा ट्राफीक कंट्रोल करूंक आयिल्ल्या वेळार आनी ताजे उपरांत हांगासर आमचे अवतार भुरगे आसात आनी हेर साबार जण आसात. ताणें सगळ्यांनी आमकां कुमोक केल्या. हें आयचें हें संजेचें पयलें कुंभाराचें कार्य बऱ्या तरान जावच्या खातीर आमी सकाळीं निर्धार केलो आनी ताजे उपरांत आमकां हरशींचीं दुसरीं कामां आसलीं. म्हाका दुसरीं कामां आसलीं वड्डी कोसोवंक आसलें सगळें जाल्यार सगळें बऱ्या तरान जालें. तुमच्या सर्वांच्या नांवान आमी सर्वांक देवाक अर्गां दिवया. हो एक बरो दीस आमकां फावो केल्ल्याक आनी हांव आयिल्ल्या उपरांत भोवशा पयले फावटी आमकां इतलीं जाणां भुरगीं मेळचीं 23 ना जाल्यार 11, 12, 7, 8, 9 मस्त भुरगीं हे फावटी हांगासर कुंभाराक आसात. त्या भुरग्यांक हांव बरें मागतां, अभिनंदन पठयतां आनी सर्व आमच्या भुरग्यांचें जिवीत नंदन जावं दी. भुरग्यांनो बरीं भुरगीं जायचे हां जेजूक मोगाचें जायचें, पप्पा मम्मीक मोगाचें जायचें आनी सगळ्यांक मोगाचें जायचें. मोगाळ भुरगीं जावन तुमी वाडोवन येचें ही म्हजी आशा आनी म्हजी मागणी. आमी चिंतूंक ना इतलीं जाणां तुमी ओट्टूक जातल्यात म्हणून. तुमी ओट्टूक जाल्यात तुमकांय देव बरें करूं. फोटोग्राफर आनी व्हिडिओ आमी तांकांय भोवशा 11, 11:30 वरार कोणा सांगलें आनी तेय तयार जावन ते हांगासर आसात. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. सगळें कार्य बऱ्या तरान चलोवन व्हरूंक आमकां आदार दिल्याक. आतां भुरग्यांची कोंतां आनी बेंतिण्यो हांगासर आसात ते हांव आशिर्वचन करतां आनी त्या वेळार येदोळसो भुरग्यांक सांगल्या बरी भुरग्यांनी हांगासर 2 पंक्तीर कितल्या जाणांनी 12 and 10 मुखार 12 ताज्या फाटल्यान 10 जाणां भुरग्यांनी लायन कट रावचे. सकाळीं आमी भुरग्यांक रावोवंक केल्ल्या बरी. देवा तुम पवित्र आनंद आणि शेवट उद्गार पवित्रत्वावरवी पुनर्जन्मल्यान ख्रिस्तीची येचे प्रत्येक आणि मोगाचे संपूर्ण एकमत भेटाय पवित्र आनंद खातीर तशेंच भगवंत अंकवार मरयेच्या मानाक ह्यो बेंतिण्यो आनी ही कोंतां घेवंक आसा ह्या तुज्या सेवकांचेर दयेन दिश्ट घाल तांचेर आनी ह्या कोंता बेंतिणीचेर तुजी आशिर्वादां घाल. अशें ती तुज्या पुता क्रिस्ता सारकीं जावच्याक आनी हे जिणयेची वाट चलोवन शेवटाक पावतस देव मातेच्या अंकवारीचे ससायेन तुज्या घरान भितर सरूंक तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन.
उपकाराकडून आताले भुरग्यांक गडबडीत दिल्ले दिसून जाल्यार उपकाराकडून कोणाक येयला दिसो आयसो संतसाचो आमच्या पयल्या कुंभाराचो जिजू आमच्या काळजात येवचो मोगाळ्या इश्टाक स्वागत करचो अर्गा तुका जिजू तुज्या जे तूं आमकां गोपाल तुज्या मोगाचो रब आमच्या पयल्या कुंभाराच्या ह्या बाली दिसा आमकां उबो केल्या सर्वाचो आनी उपकार रावता पयल्या सुवातेर हो दीस पावो केल्या दर्या देवाचो आमच्या काळजात आयल्या जिजू सुर्याचो आनी आमची शरतीनी रेमेक थैबी दिसतो आनी उपकार रावता तांची सजा